भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन।
आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता। आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयलो। क्रिस्त जिवन जावंक ना जाल्यार आमचो बावर्त व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसाव। पूण क्रिस्त खरोच जिवन जाला। मोरान पावलेल्यांतले प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो। जेजूचें जिवनपण आमच्या बावर्ताची बुन्याद। जेजू सारके जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंस। कुडीच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव। जेजूक क्रुसाच्या मरणा मुखांतर नास करूंक जुदेव मुखेल्यांनी येवजन केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले। पूण जेजूच्या जिवनपणा वरवीं तांचें येवजन निर्फळ जालें, कित्याक जेजूच्या जिवनपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाकच नास केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें। अशें ताचें जिवनपण नव्या जिविताचो दारवटो जालो। जेजूच्या क्रुसा मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां। मोरये सर्गाचे रानये तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हूण सत म्हणून आमी तुजे संगी उल्हास भोगोवन हालेलुया गायतांव। माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभाचो कर माई। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या आंबोक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन।
ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गाक चडटा. जीवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक चडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या मिसावाचें जैत आनी मनशा कुळा थंय देवाचो मोग परगटता. जैतेवंत जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्रां आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसाव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत थावन आमी ताची सुवार्ता परगटूंक आनी जियोंक आरंभ करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमच्या आदर्श दिणये मुखांत्र ताका साक्ष दिवंक जाय. तर पवित्र स्नाना मुखांत्र आमकां लाबिल्लें आपोवणें आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावया. अनंत बरीत आंकवारी मरये, जशें सोमी तुजे सांगाता आसा तशेंच तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां तूं फावो कर माये. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी
सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सरगार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतकोस्ताच्या पेस्ता दिसा तो ओंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा सलमोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवंदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर म्हूण दारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणे. आमचे ते वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक आमकां सांगयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या सात देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरीं जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पंतान पंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये
देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गींक येतात. मरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गावेचें भाग फावो केलें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गी व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गारासची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेक या. आमची कूड पवित्र जावन आसा. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काडी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचसो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचे सूख भोगूंक आयतीन सावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संता भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरियमची माय सोंपता. देवपुताची आवय सावन सोडवणेच्या चारित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोंक जाय आनी सर्गीरासान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गींतावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कलतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें मोन आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले
सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत
पासत विनातेकर भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनातेकर माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनातेकर परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनातेकर पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनातेकर दयाळी आंकवारी आमा पासत विनातेकर विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनातेकर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनातेकर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनातेकर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातेकर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनातेकर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनातेकर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनातेकर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातेकर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनातेकर पांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातेकर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनातेकर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकर बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनातेकर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनातेकर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनातेकर आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनातेकर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनातेकर अंकवारींचे राणये आमा पासत विनातेकर सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनातेकर सैंबाच्या खतावीण गरबी संभावले राणये आमा पासत विनातेकर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनातेकर बहु पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनातेकर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनातेकर समाधानाचे राणये आमा पासत विनातेकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले भोगोस आमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले दयेन आयक आमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले काकूळ तामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस्त विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरीत आणि सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 9 तावन 40 आनी 5. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक दावांदवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमानाचो शब्द म्हज्या कानान पडताच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरस्परान आपणाक केळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतले म्हूण सतमनलेली तूं कितली बागी. देवाचें उतार हें. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हूण एलिझाबेथीन उचारलेली उतरां दैवीक प्रेरणान उचारलेली जावन आसात. म्हजो सोमी ही उतरां सदांची तरी ताचो अर्थ गूंड आसा. मेस्सिया ह्या जेजू क्रिस्ता विशीं दावीद रायान आत्म्यान बरोवन सांगल्ली उतरां.
सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक सांगलें, ह्या प्रवादाक साक्ष आनी सांगाताच जें पेद्रून तूं क्रिस्त म्हणल्या भावार्थ्याची उच्चारणी. सोमी म्हणलो शब्द व्यर्थपणी उच्चारचो न्हय, कित्याक मनशा कुळाच्या सोडवणे पासत कालवार पर्वतार मरण पावल्ल्या क्रिस्ताक उल्लेख केल्लो शब्द तो. हो पवित्र शब्द भक्तीपणी उसारिजे, कित्याक पवित्र पुस्तकच आमकां शिकयता पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजूचो सोमी म्हूण सांगोंक शकना. आनी परगटिजे म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाची महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. भावार्थाच्या कुरपेक एलिझाबेथ व्हरतो मान दिता तें आमी पळयता. सदैव सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. एलिझाबेथ एक भावार्थी स्त्री आनी जुदेव धर्माची आनी पवित्र पुस्तकाची तिका जाणवाय आसली. भावार्थाक लागून जाल्ल्या महान गणितांचो तिका उडास आसा. सोडवणीची चरित्रां सांगता भावार्थाक लागून विंचलेल्या मनशांनी वर्तेपण जोड घेतलें. आबेलातावन चरित्रेच्या पानांनी आमी वाचतां. पातक्यांनी जिणी बदलून भावार्थान जियोवन सदैव म्हूण नांवाडलेले भावार्थान तांणी देवाची बासवणी मानून घेतली. भावार्थान ती जियेली, भावार्थान ती समकली, भावार्थान सर्व कश्ट दग्ध तांणी सोंसलें. भावार्थान तांणी देखानांतल्या सडवणदाराची वाट पळयली. भावार्थान तांणी ह्या संवसारी विरोध, कुडीच्या वडण्या विरोध, देंवसारा विरोध ती झुजली. भावार्थान सर्वांचेर जैत व्हरून शाबितायेन शेवटाक पावली. देखूनच एलिझाबेथ म्हणटा, सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. देव विंचून काडलेल्यांक भावार्थाक हाडटा आनी क्रिस्ता थंय जिवंतपण लाभयता. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणे. भोवमान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबा तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तूं जियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर्व रितींनी तांच्या उतरांक कल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्रयकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी सनवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितान जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावांक तयार केलें. सांजुजे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताराचें काम करून मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजूकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या उस्क्यार प्राण सोडन देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकां सर्व ज्ञान वारांतले राखोन व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू, मरी, जुजे हे भाग्यवंत कुटुंबा, तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण मागता. तुवें आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमच्या जतनेकाल समर्पून दिता. आमच्या अत्रेक सूख दूख, कश्ट आनी वावर तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देंवोन दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगे जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक, आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर तांची वाडावळ जावन दी. तांची तालंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दी. हर एक आवय मोरये परी कुटुंबाचो दिवो जावन दी. हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा, आमच्या कुटुंबांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुमच्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन.
पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबांचेर आमी भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद मागया. जेजू मरी जुजे आमच्या कुटुंबांत वस्ती करून दीत. सर्वेस्पर देव सर्व कुटुंबांक वर्त्या बेसांवांनी नेटोवन दी म्हूण आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल सलोंच्या कामी देवाचे कुशेखाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतांव तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतांव तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोबे अंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.